A new internal road development project worth rupees 3.5 crores was recently inaugurated in Fonda city by Minister Ravi Nayak and former Fonda Police Commissioner Ritesh Nayak. The project seeks to enhance road infrastructure, addresses traffic challenges and boost urban development in the area. आज जे खड्डे पडले चडशे रोडार ते खूब हेवी पावस जालो आनी पावसाचें काम पावस अजून बरें आशिल्लो सो आतां आयच्यान हें काम अरावंड 3 कोटीचें काम फूल फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी जे हांगा रिसर्फेसींग खड्डे पडला ते पॅच घालतले ऑर्टिक्साचे पॅच आनी आयच्यान काम सुरू जाता सो हे सगळे फोंड्या बस स्टँड आसूं वेगळो काडून सगळे फोंड्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खांडेपार आसूं सगळे कडेन जाती तितले तांकां खूब स्पेस मेळटा म्हणजे थोडे शेरीचें काम चालू आसा तें सोडून बाकीचे सगळे कडेन आज काम सुरू जातलें आनी ऑर्टिक्स पॅच सगळे कडेन घालतले एक टोटल कॉस्ट अरावंड 3 crores आसता. पयलीं पॅच वर्क करतले आनी मागीर ऑर्डिनेट करतले. ऑर्टिक्साचे पॅच घालतले खंय खंय गेला पळय ते सगळे एक पॅच फोंड्याचे सगळे इंटरनल रोड सगळे येयले हय फोंड्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे आयले अरावंड 3 कोटीचे फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी अरावंड 3 crores फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी.